फूड पेडायसीस यूट्यूब चॅनलाक स्वागत। आमच्या मोगाच्यांचो आमी बर्थडे उडास दवरता आनी आमची मालगडी तांच्या आवय बापायचो मरणाचो दीस उडास दवरतात आनी इगर्जींत मीस पेटयतात। कित्याक म्हळ्यार मरणाचो दीस उडास काडचो भोव गरजेचो। जाकोब देवा सांगाता झगडून जियेल्लो आनी तो इजिप्तान कसो मेलो हे तुमकां कळीत आसा गी? येया आमी आयकुया। काणी सांगूंक मुखार येता कालमाडी फिरगजीचो वियान मेलन लुईस। वियान तुका मोगाचो स्वागत आनी तुका सर बरें मागता। मोगाच्यानो हांवें आज तुमकां सांगची काणी जाकोबाच्या निमाण्या घडयेची वा ताच्या मरणाची काणी। जाकोब बिसा कसो पूत आनी आब्रामाचो नातो म्हूण तुमकां आयकयत आसा। हेका इस्रायल म्हणल्यार आनीक नांव आसलें। हेका 12 पूत आसले आनी हांच्यातून इस्रायेलाचो 12 कुळयो उबदलो। जाकोब ताच्या 12 पुतां सांगाता इजिप्तांत जियेतलो। ताका सुमार 170 वर्सां पुराय जातना आपणाची निमाणी गाडी लागीं पावला म्हूण ताका कळीत जालें। पुराय जातना हांतून आसतना मरणा विशीं चिंतचे आनी आपणाच्या मोगाच्या मनशालाक उलोव अशें साजे न्हय गे। जाकोबानी तशेंच केलें। ताणें ताच्या पुताक कापून अशें सांगलें, म्हज्या भुरग्यानो मरणाची गाडी लागीं पावला देखून हांव मेल्ला उपरांत म्हाका तुमी म्हज्या आवय बापाय आनी पुर्वजांक निकेपिल्ल्या जाग्यार निकेपूंक जाय। ती सुवात पयशिल्ल्या कानान देशां आसली आनी ती ताच्या आपान आब्रामान निकेपूंक म्हूण मोलाक कान गेली। जाकोबान ताच्या हांतून ताच्या निमाण्याचें ताच्या पुतान सांगलें आनी तो मेलो। तो मरान पावलो म्हूण ताच्या पुतांक कळीत जालें तांकां दूख भोगलें। मरान पावल्या जाकोबाचो पूत जुजे तो इजिप्तांत प्रधान कारभारी। ताचे लागीं अधिकार आनी जायते सेवक आसले। जुजे ताच्या सेवेक आसल्या वायजान ताच्या बापाची कूड सुगंध धव्यानी भरूंक आज्ञा दिली। त्या काळार इजिप्तकारांक मेल्ल्या कुडीक सुगंध धव्यानी भरताले आनी मानान निकेबिताले। जाकोबाची सगळी कूड ताणें सुगंध धव्यानी भरले आनी हाच्या खातीर ताणें 40 दीस काडले। इजिप्ताचो अधिकारी जुजेचो बापाय न्हय गे। देखून इजिप्तकारांनी 70 दीस रुदान केले। रुदानाचो काल संतस जुजे ताच्या बापायची कूड ताणें सांगल्या बरी कानान देशांत निकेपूंक फराव्याची परवानगी विसरून फराव्याच्या कारभाराक संदेश दिवन धाडले। फराव्यान ताका परवानगी दिली। आतां जुजे ताच्या बापायची कूड निकेपूंक गेला आनी ताचे सांगाता फराव्याची कारभारी लवल्याचे मरगडे आनी इजिप्ताचे चड मुखेले ताचे कुटा ताचे बाव अशे व्हड एक लोक जमस ताचे सांगाता गेलो। अशें तांणी जाकोबान सांगल्या बरी मातयेक पायलो आनी ती सगळी पाटी इजिप्ताक आयली। जाकोबाच्या मरणाची काणी आमी आयकली। आतां हंतून आमी कसलो लिसांव शिकयत? कोणी मनीस मरणाच्या घडयेक वा उता प्राय पावतना संबंधा विशीं चिंता। तूं ताच्या भुरग्यांचो नातरांचो मोगाच्यांचो उडास काडटा तांचे सांगाता वेळ कसो तांचो मोग करूंक आशेता। निबाण्या घडी आमी चिंचे केवळ कुटुंब इश्ट मोगाची मनशां आनी असो भावाळ त्या देखून देवाक पयलो सान दिवया। वडिलांची जतन घेवन देवाक अर्घ दिवया। काणी आयका तुमकां सोमेस्तांक हांव काल जाता ते बरें म्हणटा।